देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक लोक जो जेजूक पळोवन म्हणटा हो प्रवादी म्हणटा आणि हेर थोडे म्हणटात हो क्रिस्त आणि तवळ थोडे जाप दितात क्रिस्त गलिल्यांत थावन येता गे दाविदाच्या संततेचो बेतलेमांत थावन जल्माल्यार मात्र तो क्रिस्त मेस्सिया म्हणून नियमशास्त्रान बरोवन दवरला हे सकड थंयसर उलोवणें जाता पूण कोणी जेजूक सोमिदनी म्हणून मानून घेवंक कोणी तयार ना पूण जेजूक धरूंक म्हणून आयिल्ले ते पारे म्हणटात हो मनीस उलयता तशें कोणी येदोळ उलयल्लो ना जेजूची शिकोवण ते आयकतात आणि ते पाटेंच येतात ताका कैद करिनात आणि तवळ फारीसी विचारतात तुम्ही ताच्या उतरांक पिसवाल्यात गी बई भाव भयणीनो थंयसर पाऱ्यांक धरूंक जावना जेजूचो वेळ लागीं येवंक ना जाल्यार जेजूची उतरां तांच्या काळजा मनांनी ती रोमली आणि थंयसर आशिल्लो निकोदेमी एका काळार जेजूक सोदून तो अंधकारान सोदून येता काळोखाच्या वेळार तो बोधक जावन आसलो रे जेजूची महत्कार्यां पळोवन जेजू लागीं तो येता आणि जेजू ताका सांगता तू नव्यान जल्मल्ले करीत सर्गींच्या राजान तुका रीग आसची ना म्हूण सांगता कठीणायन थंयसर जाप दिता मात्र न्ही जेजू क्रिस्त कोण मोइजेच्या नियमशास्त्रांत थंयसर त्या सोरपाक उबारले पूण जेजू क्रिस्ताक उबारतले त्या जेजू क्रिस्त थंय बावार्थ दवरल्याक मात्र बाचावी हे सकड शिकोवण ताका दिता आणि तो जेजू क्रिस्ताक गुप्ती थंयसर पाटलाव करता आणि तो निकोदेम म्हणटा एका मनशान कितें केलां कितें तो उलयता तें पळयल्या शिवाय एकल्याक गुन्यांवकार करूंक आमचें नियमशास्त्र परवानगी दिना म्हणटा आणि तवळ म्हणटा तूंय गलिल्यागार गे म्हणून इसारन थंयसर ते गलिल्यातावन कितेंच येना म्हणून थंयसर स्पश्ट आमकां कळीत करतात पूण जेजूचें जनन खंय जालें बेतलेमांत पूण तांकां तें कळीत ना आनी जेजून तें उगडापें करूं ना कित्याक जेजूक गरज नासली जेजू आयलो हर एकल्यांक बाचावी दिवंक मेस्सिया म्हणटा आसतना तांच्या चिंतपांत आसलें एक दावीद राय कशें त्या एका गुलामपणांतावन तांकां सोडयलें गी तशेंच जेजू ही एक राय जावन रोमागाराच्या अधीनातावन आमकां सोडयता तो एक झूज मांडटा तें सकड ताच्या मोतींत आसलें कित्याक जेजू दिसतालो तांकां एक झुजारी बरी तांकां दिसनातलो एका राया बरी तांकां दिसनातलो मगर अद्भुतां तो करतालो पूण तांणी चिंतलें त्या रोमागाराच्या अधीनातावन आमकां सोडयता म्हूण पूण जेजू आयिल्लो पातकातावन आमकां सोडोवंक त्या हर एका चिखलातावन आमकां भायर काडूंक ताचें रगत दिवन तें व्हडलें झुजू त्या कुर्साच्या त्या रुखार ताका उमखाळूंक आसलें म्हज्या बदलाक तें जेजूक मात्र कळीत आसलें तें मनशाक समजुना पूण जेजू जावन आसा नीज सोडवणदार आज आमकां कळीत आसा भाव भयणीनो जेजू कोण पूण आमकां जर तर तो गूठ कळीत जायना जाल्यार तो मिस्तेर जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक उमखाळ्ळा म्हजें ती पातकां ताणें त्या कुर्सार मारल्यान तो थंयसर म्हजे खातीर समाधी जाला आनी तो पुनर्जीवन जाला ताचे थंय एक जावन आमी पुनर्जीवन जाल्या हें सत म्हाका उगडापें जायना जाल्यार खंडीत हांचे बरीस आमी सावालां करून बसता पूण सावालांक जापी खंय थावनी मेळना बगर जेजू क्रिस्त थावन मात्र देवाच्या उतरां थावन ती आमकां मेळटा आमेन